सो ते त्याच भाशेन जेजू आमच्या काळजांत येवंक, जेजून आमचें काळीज ताच्या बियेन भावार्थाचें बी किरलावंक आनी तें सुफळ जावंक आमी मागूंक जाय. केन्ना केन्ना हे भावार्थाचें बी आमच्या काळजान मनान उपजोना. जायते पावटी आमी देवा विशयी दुबाव खाता. बी वायट न्हू, देवाचें उतर बरें, पूण ती माती आमचें काळीज आमचें मन फर्टायल ना, is not चे माती बरी न्हय. आनी देखून आमची काळजां पातकांनी भरलेलीं आसतात आनी देवाचें उतर देवाची उतराचें बी आमच्या काळजान किरलोंक कठीण लागता. सो तेन्ना आमी मागूंक जाय देवा तांय आमच्या काळजान जेजूक आमच्या काळजान येवंक, आमची काळजां पिकोवंक. देवा तूं जावन आसा आमच्या जिविताचें वखद. आमी दुयेंत आसता तेन्ना, आजारी आसता तेन्ना तूं आमकां वखद जाता जावन आसा. तूं जावन आसा आमचो जिविताचो उजवाड. जेन्ना आमकां तूं दिसना आमच्या शेजाऱ्यां मदें, आमच्या कामाच्या जाग्यांनी, तेन्ना तूं जावन आसा आमचो उजवाड. तूं जावन आसा आमचें जेवण. भुकेन आमी भरता पडटा तेन्ना तूं आमकां आमचें आमच्या आत्म्याचें जेवण. तूं जावन आसा आमची घोटाय. आमी कमजोर जाता तेन्ना, अशक्त जाता तेन्ना तूं आमची घोटाय. तूं जावन आसा आमची वाट. जेन्ना आमी ह्या आमच्या जिविताचे वाटेर आमी चुकता, शेणता तेन्ना तूं आमकां मार्ग, जिविताचो मार्ग जावन आसा.